कला अकादमीचे काम टेंडर काडून करपाचे काय ना, पीडब्ल्यूडीचो निर्णय म्हणटा मंत्री गोविंद। टेंडर काडिनासतना काम म्हण बीजेपी घरचो अहेर, पक्षाच्या प्रवक्त्याचीच टीका। गोंय साउथ ईस्ट एशियाचो ड्रग्स कॅपिटल, ड्रग्साचो लॉजिस्टिक हब, सत्ताधाऱ्यांचेच लोक धंद्यात, ही गांजा पार्टी, विजय सरदेसायाचो आरोप। गुरुवार बायलां सुटल्या उपरांत हॉस्पिटलांतल्यान ती घरा बऱ्या भशेन पावची म्हण वाळपय हॉस्पिटलांत ड्रॉपबॅक सेवा सुरू, 10 ॲम्ब्युलन्सींचें उक्तावण। तीन झेडपी मतदारसंघात 15 उमेदवार रेस, मागुसाक 4, कुठ्ठाळे 4, दवर्ले सगळ्यात चड 7 जण। बीजेपी, काँग्रेस, आप पक्षाचे चिन्हार 8 अपक्ष, तातूंत आरजीचे 3। दाबोळे एअरपोर्टार फुडल्या सप्तकांत गोवा मायल्स टॅक्सी ॲपाचो काउंटर, हायकोर्टाचो आदेश, येरादारी मंत्री मॉविन उलयलो, बाकीच्या टॅक्सीवाल्यांनी वाटेकार जावचे म्हण उलो। तेरेखोल न्हंयत डिझल सोंपून फेरीबोट आडकपाच्या प्रकार, खंय गाडयो बंद पडपा सारकोच, रिव्हर नॅव्हिगेशन मंत्री फळदेसाय उलयलो, कदंब बसी बंद पडना काय म्हण ताचो प्रश्न। आनी फिफा अंडर 17 वुमन्स वर्ल्ड कपाची तयारी निमण्या पावड्यार, सोमारा श्यामाप्रसाद स्टेडियमात किक ऑफ सुवाळो, 11 तारखेच्यान मॅची।